आता ही गजल आनी की गुंडायेन इल्लेशें समजावचे प्रयत्न आमी करचें जाल्यार एक दृश्टांत हांवें दिजयस पडटा कोणाय की बोट जोगचो म्हजो उद्देश न्ही तरी पळय म्हजी फिरगज बेळमाण आमच्या बेळमाण फिरगजेंत सुमार 25 वर्सां जालीं ताच्या पयलें एक समुदाय भवना इगर्जेचें हॉल म्हणटा आमी तें बांदचें येवजन जालें. आतां पळय बेळमाण इगर्जेतावन आमकां पेंट आसा तें म्हणसर सडवत जागो फिरगेच्या नांवार आसा आनी तो आयच्या दिसाक बंगराळ्या मोलाचो जागो आनी पेंटेंतच हें सभा भवना बांदचें प्लॅन जाल्लें त्या वेळार. आतां बेळमाण गांव तुवें समजाचें 4 गांवचे रस्ते जंक्शन सांगाता मेळचो जागो तो 4 गांवांक लागीं जागो एक बरो जागो आनी त्या पेंटेंतच वॉकेबल देवल्या कुडले तुका हॉल मेळटा आमचें आनी थंय हॉल जालां जाल्यार आतां 25 वर्सां आदीं तें हॉल जालां जाल्यार आज म्हणसोरी कंटिन्युअसली आमच्या फिरगेजीक ताचें इनकम हेजें आसलें डे नायट फंक्शन आसतलें वय म्हळ्यार सारकें प्लॅन जाल्लें जाल्यार सारकी एक मायत तेन्ना सांगलें हांवें बोर्ड गलीचें म्हणलें पळय अवसर व्यापकाता के कारणां कळ्ळें गे. आतां हांगा कितें जालें गे म्हळ्यार हॉल जालें हॉल कशें जालें लोकांनी सहकार दिलो दान दिलें हॉल जालें. आतां दान दिल्ल्या कर्माक वर्ड आमी यूज करचें पडटा दान दिल्ल्या कर्माक लोकांनी तें कार्य करूंक आराम केलें फंक्शनां जालीं आनी लोकांक फंक्शनां जाता कळ्ळें तें सारकें ना हाचें योजन ती एक सारकें ना म्हूण तांकां भोगलें तरी फंक्शनां जाते गेलीं थोडीं. त्या नंतर आमच्या पोंपेंत हॉल जालें आनी आत्तुरांत हॉलां जालीं आनी आत्तुरांत आनी पोंपेंत हॉल जाल्ल्या कुडले आमच्या लोकांनी आमच्या हॉलाक गूड बाय म्हळें आनी हांगा तावन हांगा कशें बडें दिवचें थंय बडें दिवचें आत्तुरांत आनी पोंपेंत बडें दिवचें प्लस हांगा तावन वेचें वाहनाचो खर्च वेगळो तितलो खर्च कर न्हू. आमी मोगान बांदिल्लें दान दिवन बांदिल्लें त्या बंगराळ्या जाग्यार बांदिल्लें हॉल सोड न्हू आमी त्या पयशिल्ल्या गांवाक आमचीं कार्य सोबणां व्हरून गेले हांव बेळमाणकार. ताज्या नंतर हांगासर श्री कृष्ण सभा भवना जालें बेळमाणांत दुसरें ऑप्शन ना आमी श्री कृष्ण सभा भवनाक वचचें पडलें. आतां आमच्या समुदायाचें थोडे फावटी प्रॉब्लेम कालें म्हळ्यार कुजनांत काम करचो कुजनेरी आपूण जायत्या संगतींनी इजनेर जावंक वता. एक प्लॅन करचें जाल्यार ताचे भशेन जाणवायल्ले व्यक्ती जाय एक दूरदृश्टी म्हणली जाय. आतां पळय ब्रिटिशांनी बांदून त्या दळा सोडुल्ले रस्ते आसात कट्टोणां आसात ब्रिज्जां आसात कितलीं वर्सां आयलां तीं जायतीं वर्सां आयलां तांच्या तावन इंग्लीश शिकल्या हांव आमी पूण तांची दूरदृश्टी शिकोवंक थोडे फावटी आमी फेलियर जाल्या हांव कित्याक सांगता गे म्हळ्यार सगळें प्लॅन फ्लॉप हॉलाचें. तर त्या नंतर कितें जालें ती मंडळी बदलली तो विगार बदललो दुसरे आयले आतां आमचें हॉल पेंटेच्या मुद्दे रावन आसा आनी आमकां समुदायाक हेडय ते आसा चिडय ते आसा देखून आमकां लज दिसता परताक निर्धार जालो आमी तें हॉल रिनोवेशन करया म्हूण. ओके रिनोवेशन केल्यार बरें न्ही ते म्हणसर आयलें इनकमान कांय केलें जाल्यार बरें आहलें परत्याक दान ओके परत्याक लोकांनी सहकार दिलो रिनोवेशन जालें. कशें रिनोवेशन जालें गे म्हळ्यार कशें म्हणूं येता हांवें आतां एक 60 वर्साच्या आंटीक ब्युटी पार्लराक धाडन बरें मेकअप करून भायर हाडल्यार फळ घालें तितल्यान जावंक आहलें तें परत्याक कितलो गी जायतो लाखांनी दुडू पिठो केलो. लोकांनी आतां रिनोवेट जालें म्हणून थोडीं कार्य करूंक सुरू केलें पूण तो बेजीक समस्या तें कालें लोक फूड करतलो जावंक बरो सावंडाचे लायटाचे उदकाचे बसचे धगीचे जाग्याचे हर एक समस्या तशें कांय परिहार लोकांक व्हडले दिसूंक ना परत तें हांव देवस म्हळें. आनी आतां तें हॉल पडिल्लें पडल्या बरें जालां जनालां घालची गत ना जनालां घालूंक तें जनालां शेय नात हांव चिंता एक पारगो भितर वचून गुडी बांदिना गे म्हणून तातूंत त्या कस्ताची परिस्थिती जाल्या. तें बंगराळो जाग्यार म्हणून सांगलें हांवें तें बांदिल्लें तें खंयचीय योजना करी येताली परमनंट इनकम येवची करी येताली 4 लोकांक इनकम जावचें फकत फिरगेजीक मात न्ही लोकांक तातूंत बरें जाता आसलें. आतां तें हॉल खटच्या बरी ना मोडच्या बरी ना म्हळ्यार मोड नवे मनच्या बरी ना कित्याक म्हळ्यार सकयल दिल्ल्या अंगडी ओनरशिपार दिल्यात आतां मोडूंक ते सोडनात सगळें एक फ्लॉप प्लॅनिंग. आमी कित्याक हें समाजा मुखार दवरलें गे म्हळ्यार हाची गरज आसा वैयक्तीक तरान कोणाचेर द्वेश करच्या खातीर न्हय बंगराळ्या अक्षरांनी बरोवन दवरिचें जाल्लें एक फेलियर प्लॅन. आनी आमचें हॉलां म्हूण मात न्ही नॉर्बर्ट हांव हे कार्यनिर्वाहक जायते कडेन हांव गेलां जायत्या हॉलांक हांवें कार्य केलांत जायते संगती थंय सोमा आसनात समस्या जाता तूं कार्यनिर्वाहकां कडेन विचार संगीत घरा लागीं विचार कॅटरर्सां कडेन विचार मागीर लोकां कडेन विचार आमकां कळीत आसा कोण ते निर्धार करता कोण करता सांगलें म्हळ्यार कुजनेरान
कुजनाचें काम मात करीचे इजनेराचें काम करूंक जायना आमच्या समुदायाचें समस्या एक कोणें कितें करीचें तें करनात हो एक धाकलो समाजा मुखार हांव दवरूंक कितें आसता म्हळ्यार आमच्या उण्यापणा निमती एका समुदायाक येदें वड माट्टार नश्ट जावं नजो म्हणली म्हजी आशा आमच्या समुदाया लागीं हात जोडून हांवें एक विनंती करची कितें म्हळ्यार तुमी खंयचेय प्लॅन दितना वा दान दितना दोळे धांपून दिनाकात सारके दोळे उगडन दिया कित्याक म्हळ्यार तुमी दिल्लें प्लॅन वा दान तें फळां बरीत जाल्यार मात्र ताका देवाचें बेसांव ना जाल्यार भिंडी सोलाय मेळनात